नमस्कार माझ्या नीज गोंयकारांनो. आयज आमकां दिसता आयज आमी जे पळयता आमचे गोंय जे माणकुले पळयता त्या माणकुल्या गोंयान कितें चल्लेलें आसा. वयता थंय तर डोंगर फोड, वयता थंय तर शेताक बुजोवपाचे, वयता थंय तर दिल्लीवाले आनी खंयचे लोक भायले हाडून हांगा सोडपाचे, नायट क्लब करपाचे, आयज दरोडा घालपाचे. प्रत्येक गोश्ट आयज म्हणटा लॉ अँड ऑर्डर सुद्दां सारको ना आनी प्रत्येक फावटी कन्वर्शनां करीत आसा. गोंय माणकुले आमचे गोंय खंय उरतले? फुडल्या पिडये खातीर आमकां दवरपाचे गोंय जावन आसा ते गोंय उरतले काय ना हो व्हडलो प्रश्नचिन्ह जावन आसा. आयज जे सरकार जे आसा ते माफिया लँड माफिया सरकार जावन आसा. प्रत्येक जमन्यो कश्यो खावपाच्यो, गिळीकृत करपाचे डेव्हलपमेंटाच्या नांवान आनी गोंय काबार करपाचे. फक्त तांकां जाय पयसो इलेक्शनाक. म्हणूनच उठात, म्हाजे जागे जायात. उलो मारला तुमकां गोंयच्या एका पुतान, उलो मारला त्या 76 वर्साच्या जाणट्यान, उलो मारला तुमकां गोंयकारांक उलो मारला, नीज गोंयकारांक उलो मारला. येयात तुमी फाल्यां 6 तारखेक इन्स्टिट्यूट ब्रागांजा हॉलान 3:30 सुमार जस्टीस रिबेलो तुमकां एड्रेस करतलो. माणकुले गोंय आमचे सांबाळपा खातीर, माणकुले गोंय आमकां आमचे दवरपा खातीर, फुडल्या पिडये खातीर.